आमचे नॅशनल लिडर श्री राहुल गांधीजीन जो प्रेस कॉन्फरन्स घेवन जो एक्सपोज केल्लो आसा जाल्यार हे दाखोवन दिता की एकूच कॉन्स्टिट्युएन्सी इतली जावपाक शकता ते ते व्हडले कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणल्यार 1 लाख म्हण फिगर मेळपाक शकता आतां हांगा गोंयानूय असलें जायना अशें म्हणपाक शकना आमी गोंयानूय जाता मडगांवानूय जाता सांगपा म्हळ्यार कित्याक आमी जेन्ना फाटीं कलेक्टरा मुखार डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर जो जावन आसा साउथ इलेक्शन ऑफिसर इलेक्शन कमिशन साउथ गोवा इलेक्शन ऑफिसर मिटींग आशिल्ली ऑन 28 ऑफ जुलय त्या दिसाक हांवें मुद्दे मांडिल्ले की आमकां क्वॉर्टरली जे रिव्हिजन जाता म्हळ्यार कोण एडिशन डिलिशन हाजो आमकां हें दिवचो म्हण रिपोर्ट दिवचो म्हण एवरी क्वॉर्टर कित्याक पयलीं कितें आसतालें पयलीं जेन्ना रोल येताले तेन्ना मेन रोल म्हण आसतालो एक सपोज पार्ट नंबर 10 जाल्यार पार्ट नंबर 10 मेन रोल आनी मागीर सप्लिमेंटरी 2-3 पेजीस आसताले जातून एडिशन डिलिशन कोण डेड कितें आहा तें ट्रान्सफर हें सगळें येतालें इन सप्लिमेंटरी आतां तशें न्हयना डायरेक्टली न्यू रोल येता सो हातूंत कितें जाता कोण एड जालें कोण डिलीट जालें हें कांयच समजना सो त्या खातीर आमी डिमांड केल्लो आमकां क्वॉर्टरली एडिशन डिलिशनाचो डेटा दिवचो म्हणून सो तो अजून दिवना आमी हेंवूय मागिल्लें की बीएलओचें लिस्ट कित्याक आमकां हें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळां की सडन बीएलओज अपॉयंट केल्ले आनी मागीर रोखडें चेंज जालें मडगांव तरी हांव सांगपाक खात्रीन सांगपाक शकता हें जाल्लें आहा आनीक बीएलओचो लिस्ट मागिल्लो आमी कित्याक कितलेशे बीएलओ जे अपॉयंट केल्ले तांकां इन्स्ट्रक्शन दिल्लें एंटायर सर्वे करा आनी जे कोण शिफ्ट जाला जे कोण मेल्या जे कोण कितें हें आसा ना तांचो लिस्ट पयलो आमदाराक दिवचो म्हण हें सामकें हांव खात्रीन सांगपाक सोदता विथ कन्विक्शन सांगता आनीक तो मागीर डिसायड करतलो कोणा डिलीट करपाचें कोणा दवरपाचें सो हें जाल्लें आसा त्या खातीर आमी हे डिटेल्स मागता पूण अजून पासून आमकां दिवना आनी हे दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सी जावपाक शकता पूण गोंयांत तर जाता वेदर इट इज 1 कॉन्स्टिट्युएन्सी ऑर 40 कॉन्स्टिट्युएन्सी जाता तें जाता सर कितें प्रूफ बी आहा तुजे कडेन खंयचे अशें करून घरा बिरा नांवां आसा म्हणून हांवें कलेक्टराकूच सांगिल्लें आतां म्हाका पळोवपा जाय की ताणें तेजें कितें दखल घेतली काय म्हण हांवें 401 म्हण एक हावज नंबर सांगिल्लो समजलें 401 मालबाटान सो हे हावज नंबराचेर चॅक कर म्हणलें कित्याक आम जाणा ते भशेन तें एक हॉल समजलें पूण ते हॉलाचेर सुद्दां हें दाखयतात वोटर्स दाखयतात सो हें आमी मागिल्लें चॅक करा कित्याक बीएलओस ताणें तांकां एक मेसेज दिवपाक सोदता पळय अननेसरी बीएलओ त्रासां पडपाक शकता तुमी तुमच्या कायद्यान कितें आसा तें करा अननेसरी पॉलिटिशन आयकून सपोज अशें तशें कितें केलें फाल्यां लास्टाक तुमच्या जॉबार येवपाक शकता सो काळजी घेया ही एक मेसेज सांगपाक सोदता हे कलेक्टरान जर कांय स्टेप घेतलो ना जाल्यार तूं कितें करतलो आमी त्या स्टेट लेवलारूय घेतले हांव उलयतालें आमच्या प्रेसिडेंटा कडेन की हें हाजेर कितें आहा तें हें काडा म्हणून स्टेट लेवलाचेर हें स्ट्रगल हो आमी दवरपाक सारको कित्याक हें जाता समजलें जे कोण इन कंट्रोल आसता बीएलओ म्हणटा ते एक्चुअली तांचे एजंट जाल्ल्या भशेन आसता आतां न्यू सिस्टम काडला बीएलए म्हण करचें म्हणून बीएलए म्हळ्यार बूथ लेवल एजंट ते पार्टीन करपाक पडटा पूण हांगा कितें आहा बीएलओच आहा तेच बीएलए जाल्ले आहा पॉलिटिशनाचे सो हें खंय तरी बंद जावपाक जाय